Good morning, our YouTube family. I hope तुम सगळे बरे आहाय and welcome back to our channel. Good morning, everyone. And good morning from Galu also. Hi Galu. Good morning. So आम्ही असे आता ब्रेकफास्ट बीन केलो आणि आता रांदपा वयता. मागीर मेळटा तुमकां. हांवें आता रांदपा म्हूण गेल्ले चोयल्या भाजी काय ना थिंगा आनी हांव मातशें भाजी घेवन येता आनी म्हाका दिसना की आयज चड भाजी आसता म्हूण थिंगा आयज ट्युजडे तेंगे गाडी येना ट्युजडेची सो कितें मेळटा चोयता आनी घेता आनी येता मागीर. हांवें आतां हिंगा भाजी शॉपार पावला आनी ते आमगे घराको लागीं आहा थिंगा सकयल ते आमगे घराच्या आनी चड भाजी कांय नासलो तेगे काल हे चाललेले कांदे टमाटा बीन तशें करूनच आनी कांय ना तो म्हणपा लागलो आयज ट्युजडे तेंगे गाडी येना म्हूण सो कांय अशें करून फ्रेश अशें कांय मेळना म्हाका तें घेवन येयला मागीर. हांवें आतां भाजी घेवन येयला आनी हेचे कॅबेज मेळ म्हाका आनी मशरूम्स मेळ्ळी आनी कांय नासलो तेंकडे आयज ट्युजडे कांय येना म्हणपा लागलो तो आनी कॅबेज हांव आतां लंचाक उरता आनी मशरूम्स ते मागीर डिनराक उरतले आनी आतां रांदता आनी मेळटा मागीर तुमकां. हांवें ताका आंबील केल्या आनी ऑलमोस्ट रेडी जाली आनी ताका मागीर हांव व्हरून दितलें आतां वयर. हांवें आतां रांदून बीन वयर येयला आनी आतां हांव रेडी जाला. म्हाका मातशें बँकी काम आहा हिंगा केपेंच HDFC बँका आनी हांव मागीर थिंगसान येवन मागीर मेळटा तुमकां मागीर तेशी मागीर सरकार भंडाराकूय वचपा जाय मातशें आमी टिश्यू बीन काबार जालें सो ते बीन घेता आनी येता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो आम लंच बी करून मातशें कोत रेस्ट केलो आनी आज आमी रेडी जालें आतां हिंग वचपा फिजिओ बरें आनी मागीर थिंग गेले म्हणटकूच आमी मेळटाय तुका तो कितकोच मागीर कोता चोय आनी गलू व्हरपा नासलो हेचे गलू कित कोत्ता चोय थिंगा एक सेकंड दाखय गलू काम शिनू काम इनसाइड काम पुचू काम इनसाइड काम. हो व्हिडिओ आमकां ते 3 जाण बाबा हायचोय तेमे धाडलो आमगे 1K सबस्क्रायबर्स कंप्लीट जाले म्हूण आनी आल्विनोन आमकां कॉंग्रेच्युलेशन सॉंग प्ले करून धाडला बट ते कॉपीरायट येता म्हूण ते आमी म्यूट केला सॉंग आनी तेका कोणें शिकयलें ना तें प्ले करपाक तो आपूण शिकता क्लासीसाकू बी कांय वचना तो आनी तेगे मामा लिनेट आहा चोय तेका बरें हेल्प कोता अशें करून शिकोवपा बीन सो तो आपुणू शिकता आनी तो बाबा अशें धाकटो आहा तो डांस कोत्ता थिंगा तेकाय बी लायक म्युजीक. Congratulations, Alisha and Jimmy. Congratulations, Jimmy and Alisha, for completing 1K subscribers. हो धाकटो बाबा लिओन तेणे आपल्या भाशेन कितें तरी वाजयला म्युजीक आनी सॉंगूय प्ले करून धाडला आपल्या मियाक. मी म्हळ्यार मगे गो तेका जिम्मी म्हणपाक कळना सो तो तेका मी कोता आनी तेणे हेचे कॉंग्रेच्युलेशन म्हणला तेका आनी म्हाकाय बी म्हणलें. फिजिओ बरें सगळ्यो एक्सरसाइज केले उपरांत आमी मागीर गलू हाडपा तेगे घराको गेली आनी गलू रावता आमकां केदो येतो काय म्हण तेंचे बरी मस्ती केली आसता तेगे घराको आनी 2 जाण आहा पेट्स एकले स्विटी आनी कोको मेलन तुमकां दाखयलें तेणें पयलीं तेंचे बरें भरपूर मस्ती कोत्ताय आमी थिंग तेगे घराको दवरलें आनी आयकनस मागीर सदां कंप्लेन सांगता कोकोगे नाक खायले दोळे खायले कोण सो एक्सरसाइज करून जावन आमी गलू पीक केलें थिंगा आनी येवपा भायर सोयकार येवपा तेन्ना ऑलरेडी पावसान भरपूर काळोख केल्लो वाटेर पावस लागता अशें दिसलो आमकां आनी आमकां कांय व्हरोना रेनकोट बी कित्याक भायर वता आसतना बरें आहलें सन्नी डे इट वॉज
मागीर येता आसतना एमएसाको पावलो म्हणटरी आमकां घरा येता आसतना बारीकसो पावस स्टार्ट जालो. पावस स्टार्ट जायत थिंगा आमी तशी कंटिन्यू केलें. वयता वयता सारको मोठ येयलो पावस. मोठ येयलो की एकदां सारके आमी ओले जाले. मागीर एकाय म्हणून रावपाक चान्स मेळना आनी गलू बी आमचे बारबो आहलो न्हू सो आमी रावोंक ना थिंगा असोच रावले. आनी गलू ते पावसा बरें भिजले, एन्जॉय केलें ताणें मुखार बसून बायकाचेर. फर्स्ट पावस गेलो दिसता म्हाका ताणें ह्या वर्साचो. ऑल जालें आनी असो थंय म्हणून आमगे बॅग सगळें ऑल जालें. रिपोर्ट सगळें आनी कॅब पावता म्हळ्यार घरा पावता म्हळ्यार बरो कडकड मारलो आमकां सारकें ओले जायन. आनी तशी येयलो आमी भिजत येयले आनी मागीर भितर वचत म्हळ्यार सारको कडकड अशें हात सारकें न्हांवन मागीर च्या बी पिलो आमी आनी आतां डिनर करता आमी. सो दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी स्पेशली हांव थँक्यू म्हणून सोदता सगळ्यांक तुमकां. थँक्यू म्हणटा तेन्ना तो नासलेलो आयसींग कोता आपल्यागे पांय. हय सगळे तुमी आमकां सपोर्ट केलो म्हूण आमगे व्लॉग्स चोयताय म्हूण शेअर कोताय म्हूण हो मोग दाखयलो म्हूण हांव तुमकां आसान देव बरें करूं. म्हणजे आमगे 1K सबस्क्रायबर्स कंप्लीट जाले आनी 4000 वॉचार्सूय कंप्लीट जाला आमगे आयज. So thank you so much to all of you. Yes, for all your love and support. And keep sharing our vlogs and keep watching and do show the love that you are always showing. Mogaso. And please do like, share and subscribe to our channel. आणि तो आता मातशें बरें जालें म्हणटकूच मागीर आमी बरे बरे व्लॉग्स हाडू तुमकां. सो आतां मातशें तुमी आनी थँक्यू तुमकां तुमी आमकां अंडरस्टँड जाताय म्हण लायक इवन आमी घरांकूच शूट कोताय म्हणल्या पासून तुमी चोयताय आमगे व्लॉग्स आणि मागीर हेच्या फुडें आमी बरोबर हाडटलीं. येस मोगासो. मोगासो. गुड नायट.